म्हापशेच्या देव बोडगेश्वर देवळात सोमारा राती 2 वरांचेर मास्क घालून आयिल्ल्या चोरांनी सुरक्षा रक्षकाक कदेलाक बांदून जिवे मारपाची धमकी दिवन देवाची फंडपेटी फोडली। चोरांनी फंडपेटयेंतले सुमार 12 लाख चोरून पळ काढलो। पुलिसांचो फुडलो तपास चालू आसा। पळयात नितीक्षा गांवकाराचो रिपोर्ट। म्हापशेच्या फामाद बोडगेश्वर देवळात चोरी जाली। काल राती 2च्या सुमाराक चोरट्यांनी ह्या देवळान येवन ज्यो 2 फंडपेटी आशिल्ल्यो त्यो दोनूय फंडपेट्यो फोडिल्ल्यो आसा आनी तातूंत जे पयशे आशिल्ले ते चोरून व्हेल्ले आसा। ही जी घडणूक आसा ही काल राती 2च्या सुमाराक घडली। त्या देवळान जो सिक्युरिटी गार्ड आशिल्लो ताका ह्या चोरट्यांनी बांदून दवरिल्लो आनी ताका बरोच मारलो अशें आमकां सुत्रां कडल्यान कळिल्लें आसा। सध्या पुलीस ह्या चोरांचो तपास करीत आसा। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, समृता खणगांवकार आणि ओमकार देशप्रभू।